सांजी प्रादेशीक खबरां भागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। नुस्त्यांच्या तांतयांची जतनाय करपा खातीर दर वर्सा प्रमाण नुस्तेमारी खात्यान अंदू 2 म्हयन्यां खातीर नुस्तेमारी बंदीची घोशणा केल्या। 1 जून ते 31 जुलय मेरेन ही नुस्तेमारी बंदी आसतली। सुता पुनवेच्या मुर्ताचेर नुस्तेमारी परतून सुरू जातली। नुस्तेमारी बंदी आसली तरी पारंपारीक होडी वा बोटीन नुस्तेमारी करपाची मेकळीक आसतली। मेकॅनिकल ट्रॉलर वा पर्स आनी जाळ्याच्या आदारान मात नुस्तेमारी करपाक मेळची ना, अशें नुस्तेमारी खात्यान अधिसुचोवणेंत स्पश्ट केलां। पावसाच्या पयल्या 2 म्हयन्यांत खुबश्या जातींचें नुस्तें तांतयां घालतात। ट्रॉलरान नुस्तेमारी जाली जाल्यार ती नश्ट जावन नुस्त्याचें उत्पादन उणें जावपाची भिरांत आसता। हाका लागून जून आनी जुलय हे 2 म्हयने ट्रॉलराच्या आदारान नुस्तेमारीचेर बंदी आसता। नुस्तेमारी खातें दर वर्सा अधिसुचोवणी जारी करून बंदी जाहीर करता। भारतीय वेधशाळेन दिल्ल्या म्हायती प्रमाण मॉन्सून अंदमान निकोबार जुंव्यार पावलो। केरळान थारिल्ल्या वेळार म्हळ्यार 31 मायाक पावतलो। ते उपरांत मॉन्सूनाचो गोंयचे वटेन प्रवास सुरू जातलो। केरळान मॉन्सून पावताच गोंयान पावपाक 4-5 दीस वतात, घडये 2-3 दीस फुडें वचूं शकता। अंदमान निकोबारान मॉन्सून थारिल्ल्या वेळार पावलो, पोरूय 19 मायाकूच पाविल्लो, मात त्या वेळार वादळाक लागून केरळान पावपाक 8 दीस कळाव जाल्लो। अंदू तशी परिस्थिती नाशिल्ल्यान मॉन्सून थारिल्ल्या वेळार केरळान पावतलो असो अदमास भारतीय वेधशाळेन उक्तायला। गोंयांतूय पावसान बरोच नेट धरला। आयतारा सांजे गोंयभर पावस पडला। आयतारा दनपारां 3 ते सांजेच्या 7:30 मेरेन पणजे 53 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या। पणजे सयत वाळपय, सांखळे लेगीत पावसाची दडक आयली। आयतारा दिसभर वातावरण दमट आशिल्लें। सांजेच्या 6 वरां उपरांत पावसाक सुरवात जाली। गोंयान मंगळार मेरेन दाट पावसाचो येलो अलर्ट जारी केला। उत्तर आनी दक्षिण गोंयान घशघश्यांनी पावस पडटलो। जोगला मारतना उक्त्या मळार वचूं नाका, झाडां पोंदां रावूं नाका, तशेंच घरांत कसलीच इलेक्ट्रॉनिक वस्तू वापरूं नाका अशी शिटकावणी दिल्या। खांडेपार न्हंयची पातळी देंवल्या, ताका लागून ओपा उदका प्रकल्पाचेर ताचो परिणाम जावचे न्हय म्हणून गांजे उदका प्रकल्पा वरवीं म्हादय न्हंयचें उदक वळोवपाक सुरवात केल्या। पावसाक उशीर जाल्यार ओपा उदका प्रकल्पाचे परिणाम म्हालांतल्या पिवपाच्या उदकाचेर जावपाक शकता। हे विशीं म्हायती अशी म्हादय न्हंयच्या उदकाचो सांठो खांडेपार न्हंयेंत वळोवपाक कांय वर्सां आदीं सुरवात जाल्ली। खांडेपार न्हंयचें उदक माय म्हयन्यांत उणें जाता, ताका लागून म्हादय न्हंयच्या उदकाचो सांठो हांगा वळयतात। हाका लागून गांजे हांगा जलसिंचन खात्यान प्रकल्प बांदला। हांगा आशिल्ल्या बंधाऱ्या वरवीं व्हडा प्रमाणांत उदकाचो सांठो करता। हो उदकाचो सांठो ह्या प्रकल्पा वरवीं खांडेपार न्हंयेंत वळयतात। देखून खांडेपार न्हंयचें पात्र जिवें जावन ताचो उपरांत मोपा उदका प्रकल्पाक फायदो जायत आसता। गोंयांतल्या दर्यादेगांचेर बुडपी मनशांक वाटावपा खातीर दृश्टीच्या जीव रक्षकांक तैनात केल्या। फाटल्या कांय वर्सांत जीव रक्षकांनी खुबश्या लोकांचे जीव वाटायल्यात। तांचें फकत इतलेंच काम ना, दर्यादेगेर जाल्ले गर्देन शेणिल्ल्या भुरग्यांक तांच्या पालकांचे सुवातीन करपाचें काम लेगीत हे जीव रक्षक करता। 2021 ते मे 2024 ह्या काळांत दर्यादेगेर शेणिल्ल्या 378 भुरग्यांक तांच्या पालकांचे सुवातीन करपाक जीव रक्षकांक येसायला। पर्यटन मोसमान गोंयांतल्या साबार दर्यादेगांचेर खूब गर्दी जाता। कांय वेळार हे गर्देन ल्हान भुरगीं शेणटात। उदकान देंविल्ल्या लोकांची नदर दवरतनाच ल्हान भुरग्यांचेर लेगीत जीव रक्षकांचें लक्ष आसता। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण 2022 ते 13 माय 2024 ह्या काळांत भुरगीं शेणपाच्यो चड घडणुको कळंगुटे दर्यादेगेर घडल्यात। सनातन भारतीय परंपरेंतल्या सण परबांक लागून आमच्या पुरातन संस्कृतीचें जतन आनी संवर्धन जालां अशें प्राध्यापक रमेश सापळे हांणी सांगलें। खांडेपार निवासिनी रोहिणी कळसाची श्री शांतादुर्गा महात्म्य ह्या पुस्तकाच्या प्रकाशन सुवाळ्यान ते उलयताले। इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो।